किती प्रॉब्लेम किती झाला तुमचा? हांगा पावस पडून सगळे उदक भरता आणि आमचो जो हांगा एक व्हाळ आसा दारा मुखार तो पोर्तुगीज टायमाच्यान आसा आणि त्या उदक भरपूर पावस चडलो म्हणल्यार तेतून सगळें उदक भरोन जी आमची हांगा ही घरां आसा ते घरा मेरेन दारा मेरेन उदक पावता आणि उदक पावून आमकां दारांसून देंवपा सुद्दां इतलो त्रास इतलो प्रॉब्लम जाता की सांगपा सारकें ना. सेकंड थिंग म्हटल्यार हांगा झाडां इतली पयरचे फ्लोटींग जाले तेन्ना इतली झाडां पडल्या आनी झाडां पडून सगळो कचरो सगळो भरला आनी सगळो प्रॉब्लम जाल्लो आसा. दुसरें म्हटल्यार आतां जाणटे नेणटे बरे ना जाले कितें जालें जाल्यार हांगा दोतोरागेर व्हरपा जाल्यार हांगा सगळें उदक भरता. आमचे भुरगे जे कामाक वयता तांकां येवपा वचपा प्रॉब्लम जाता आनी सगळे हांगा सगळे प्रॉब्लम जाल्लेलो आसा. खंय वचपा येवपाकय जायना मेळना. ताका लागून हांव आमचे पंचा कडेन सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट करता की जाता तितले बेगीन येवन हो व्हाळ आमचो आसा तो निवळ करपाचो आनी हें जें कितें पडल्या झाडां बिडां ती मातशी निवळ करून आमकां हे प्रॉब्लमासून सॉल्व करपाचें. नाव कितें सांगलां तुमी? म्हाजें नांव गीता बोरकर. हांव खोलान रावतां. माझे नाव गौरीश बोरकर आणि हांव हांगसर रेजिडन्स आणि माझे एन्सिस्टर हावस हांगा. आणि प्रॉब्लम जाला कितें एवरी इयर हांगा चड पावस पडलो न्हू हांगा फ्लडिंग येता आणि आमचें उदक हें सगळें व्हाळाचें उदक सगळें आमच्या घरा कडेन व्हरता. म्हणजे कमीत कमी 1-1.5 मिटराची हांगा हायट आसा उदकाची. हे रिजन कितें जाणा मरे हो व्हाळ आसा पळय न्हू हो व्हाळ विच इज लायक मोर देन 100 इयर्स आणि तेजे पयलूंचो व्हाळ तो म्हणजे पोर्चुगीज टायमाचे तेजे पयलूंचो आमी सुद्दां आमचे डॅडी मम्मी या म्हाजो आजो पंजो कोण जावना तेन्नासून हो व्हाळ पूण व्हाळ आजून कोणें क्लीन केल्लो ना. सो हांव इतलेंच रिक्वेस्ट करता की आमचे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स आहा पळय न्हू तेणी येवन हो व्हाळ बेगीनचे क्लियर करपाचो आनी हो व्हाळ मातसो डीप करपाचो सो दॅट हे उदक आसा क्लियरली फ्लो जावन सारकें दर्यान वचपाचें नो दॅट आमच्या घरां ही एफेक्ट जावपा ना. बिकॉज ही घरां आहा पळय न्हू सगळीं मातयेचीं घरां कितें उदक परत परत वचून ते कॅज्युअलिटी जावपाचे चान्सीस आसा आनी जे भुरगे आमचे कामासून वयता रातचे तांकां तेंच्या जिवाकूय भंय आसता. सो आतां फाटीं वादळ जाल्लें गेले म्हयने तेन्ना वादळ जावन आमचे आंबे सगळे पडलेले हांगा ते आजून ते क्लियर जावना. रस्त्याचेर थोडो एक आंबो पडलेलो तो सुद्दां आमकां फेसिंग रोड फेसिंग आसा ताका येवन की रातची येवन की गाडी मारून कोणी भुरगे मरत बिरत जाल्यार तोय आमकां भंय आसा. सो आतां हे पॅन्डेमिकान आमी आमचे खुबशे जिवा लागींच्या लोकांक आमी हें केल्ले सांडलेले आसा. सो आमकां नाका आमच्या गांवांत कितें कॅज्युअलिटी जावपा खातीर. सो हांव रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंटा कडेन आनी आमच्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह हो वॉर्ड मॅनेज तेणी येवन हांगा लक्ष घालपाचें आनी बेगीचे बेगीन हो ती व्हाळ तेणी क्लियर करून आमच्या गांवाच्या लोकांक एक बरो एक पीसफूल एक रावपाचें एक तेणें हें दिवपाचें म्हणून. The issue of the fallen trees in Holland arose on the 16th of May, the day of the cyclone. On that day, more than 25 trees and 13 electricity poles fell down and blocked the residents of Holland. The Panchayat undertook the responsibility of clearing the road with the help of the fire brigade, the electricity department, the Indian Navy, and a JCB was also organized to help speed up the process of clearing the road. The road was cleared, the entire road was cleared right up to the Holland beach and also the one going through the village of Holland, and the entire area was clear for the people of Holland to exit the village in case of any emergency by the 17th of May. Now those trees do not belong to the Panchayat. They are not the property of the Panchayat. Those trees are the property of the residents and the landowners. So it is the responsibility of the residents of Holland and the landowners of Holland to clear the trees which are kept now on the side of the road. Coming to the second issue of the cleaning and desilting of the storm water drain. At the last one of the visits of Madam Alina Saldana to our village during the hot mixing of the roads in Holland, this issue was raised by the people to her, and subsequently they have also written a letter to Madam Alina Saldana, the MLA of Kortali constituency, regarding this desilting of the storm water drain, and she has assured them and she is pursuing this matter with the necessary authorities, the Water Resources Department, and I am sure the desilting of this drain will take place. म्हजें नांव रॉकी हांव रेजिडेंस ऑफ हॉलांत. हांगा पावसाच्या दिसान उदक वत्ता आनी उदक ह्या रस्त्या वयल्यान वयता न्हू तेंगे घरां देरां देखून पावता. हें आमी इन्स्पेक्शन मागलोलें ग्रामसभा कडेन
ग्रामसभागान इन्स्पेक्शन मागलोलें पूण आजून तें इन्स्पेक्शन जालो ना आनी हांव अंडरस्टँड जाता कोरोना टायम मागीर सायक्लोन जालो आनी हें जालो पूण आतां हो हार्ड टायम आतां तरी तेमी इन्स्पेक्शन करून तेमी हें सारकें करचें ड्रेनेज ना हिंगा रस्त्याक सायडीक ड्रेनेज म्हणल्यार उदक वचपाक द मेन रिजन उदक वयर येता तें ड्रेनेजीक लागून उदक वचपाक हिंगा वाटूच ना तें तरी तेमी करचें आनी आमकां विलेजांक एका घरांनी कितें आडकूय जाता त्यो हेल्प करचें